येसू नमन तुका दुरोग जेसू वंदन तुका स्वाधीन जेसू नमन तुका दुरोग जेसू वंदन तुका हालेलुया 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 Puvich sacramentante undia रूपाकाल करोस वजरस्या मगळा जेसू तुझे मुखार दिंब्यार सरपडोवन तुका आमी नमस्कार करता मगळा जेसू तूं निरापराधी तरी आमच्या पातका वरवीं तयार केल्लो कुरीस आमकां पातकांतावन संपूर्ण सुटका दिवच्याक तुवें कुशेन वावयलोय त्या कुर्साचें मरण मरून पातकासवानी मरणाचो नाश करून आमकां तुवें जिवीत जोडून दिलें ह्या भगेवंत हप्त्यांत प्रत्येक रितीन कुर्सा वाटेच्या पैनार आमी आसां वाचता जिवीत कुर्सा वाटेचें एक पैन म्हणलें नियाळूंक आनी तुज्या कुर्सातावन चवकसाय जोडूंक आमी आधार मागतना मुखाळा जेजू हक्कमानाचो गुर्त जावन नासलो तो कुरीस आमी क्रिस्तांवांनी वटपोवन बगचे तसलो आमच्या सडवणेचो गुर्त तुवें केलोय अशें तो जैताची निशाणी जावन तुवें बदलिल्ली आमच्या जिविताच्या पैनार जैचे कुरीस आमकां मेळटसतना आमी ते कुशेन आनी बऱ्या मनान स्विकार करूंक आमकां तूं धैर्य दी आमकां मेळच्या कश्टांच्या कुर्सातावन आमी सुकोवन कांगे नासतना ते कश्ट सोसून व्हरून तांचेर जैत जोडून त्या जैतांत लाभसो संतोश आमी भोगिसो कर तो कुरीस आमच्या बाचावेची निशाणी जावन स्विकार करून तातूंत वाटपलेली सोडवून आमी जोडीशी कर मुखाळा जेसू ह्या एका वरांत तुज्या सांगाता आमी करतीस आसतना तुवें सोंसुल्ले ते कश्ट ह्या वेळार आमी नियाळता आमचे खातीर कश्टांचे मरण मरून आमकां सोडवून तुवें फोव केली तुजें जिवीत ह्या संवसारांत कश्टांचेंच जावन आसलें तूं देवाचो पूत तरी मनशांच्या परिस्थितीक तूं वेगळो नाचलोय तरी एक मनीस ह्या संवसारांत कश्ट दूख सुख संतोश म्हणल्यार सुकोवंक जायनातल्या असा एक स्थितींचो जल्म म्हणूनच येता मुखाळा जेसू ह्या वेळार आमचे कश्ट दूख बेजाराय सर्व तुज्या पांय तळा समर्पण दिता हांव तुवें दिवचो संतोष समाधान सूख जोडूंक आमी अत्रेकता ह्या आराधना मारिफात आमचें जिवीत संतोषाचें जावच्याक समाधानाचें आनी मोगाचें जावच्याक तूं आमकां प्रेरण लाभय तूं आमच्या संगात राव आनी आमकां धैर्यान भर तुजी येताय आनी रासभर चलयताय सासनाच्या सासनाक दय करून बसात
मगळ भाव बहिणो आमचे खातीर कश्ट मरण सुसून पुनर्जीवन जावन आता या उंड्या रुपार या पवित्र सक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूक एक घडीभर आमी पळयया. कोण आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान चलना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय म्हणून ताणें सांगलां. आमच्या पातका खातीर ताणें कुरीस वावयलो आनी त्याच कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो कालचो जाल्लो आतां आमचे मुखार आसा. ताणें सोंसले ते कश्ट ताचे त्या कुर्साच्या मरणाचे कर्साच्या पयना वेळार कसो तो देवाक आनी देवाच्या कुशेक काल जावन रावलो म्हूण नियाळत आसतना आमचें जिवीत एक कुर्सा वाटेचें पयन म्हणून नियाळून त्या पयनार सोमकोंक एक घडीभर समयतावन आदार आमी जोडून घेवया. भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसा आनी हो हप्तो आमकां क्रिस्तवांक भोव पवित्र जावन आसा. ह्या हप्त्यांत जायते आमी नियाळूंक वयता आसतना येदोळूच सोम्याच्या कश्टांचो आयतार आमी आचरण केलो आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्याक आमी पांय दवरलो. मुखले दीस जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम निमाणो शुक्रार आनी पास्काची जागरण वा आलेल्यो सनवार ह्या मारिफात हे सगळे दीस आमकां क्रिस्तांवांक एक पवित्र जावन आसात. आनी ह्या वर्त्या हप्त्यांत जेजूच्या समकर आमी हर एकलो आजर जाल्या आसता. गेत्सेमानी मळ्यांत जेजून आपणाचेर आयली काल्स निवार म्हणून परतलें. तुजी खुशी जावं म्हणल्या उतरां मारिफात आपणाची खुशी न्हय बगार देवाची खुशी संपूर्ण जारी जावच्या खातीर देवान जेजून बापा लागीं विनंती केली. गेत्सेमानी मळ्यांत रक्ताचो घामघामच्या जेजूक जो मोग नियाळून ताचे समोर आमी वेळ करसीत आसतना आमी सोम्या सांगात रावया आनी सोमी आमकां प्रेरण दिवन दी म्हूण मागया. आमची जबाब जावं दी. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. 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 आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. आमच्या सुरवंदरा आनी आमच्या मेस्त्री. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. आमच्या सुखा आनी आमच्या दुखा. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. आमच्या इश्टा आनी आमच्या भरवशा. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. आमच्या धैर्या आनी आमच्या सर्वा. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. देवाच्या पुता. आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. दाविदाच्या पुता. आमी तुका आराधन करता सोम्या वाट जेजू. सच आनी जिवीत जाल्ल्या आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. दुलोभ सैर्या आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. कतनातले शिळये आमी तुका आराधन करता वे सोम्या जेजू. सर्गींच्या जिव्या उंड्या आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. जिविताचे जरी आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. अमर जिविता आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. सर्गींच्या राया आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. शांतीच्या सागोरा आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. काकुळतीच्या दर्या आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. भोगसऱ्याच्या देवा आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. संवसाराच्या उजवाडा आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀನೆ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಬರವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀನೆ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಸಿವೆಯಲ್ಲಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀವು ಅನುದಿನವೂ ಪೋಷಿಸಿದೆ. ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀನೆ, ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ आराधने. वय मगाळ भाव बहिणो, आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आमकां राखून सांबाळून व्हेल्ल्या
जेजूचो उपकार आमी नियाळुया. उबी रावया आनी गव्यांगीच ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. तळयो पेटया आनी गव्यांगीच ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಗತ ಗವ್ಯ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಾತು ಬಾರಿ ಅಡಿಗವ್ಯ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲದಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀನು ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀನು ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಸಿವೆಯಲ್ಲಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವು ಘೋಷಿಸಿದೆ. ಹಸಿವೆಯಲ್ಲಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವು ಪೋಷಿಸಿದೆ. ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ, ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ, ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ, ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ,
ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सक्रमेंताच्या येशूको या वेळार आम्ही प्रत्येक रीतीने आमकांच समर्पण दिवया. आमचे कष्ट दुःख बेजार आहे आमच्या जिविताचे पुरेस सगळे तुझ्या पांयातळा समर्पण दिवया. ओधीस ताणे आमकां हर एकल्याक भोव केला या भगीवंत हप्त्यांत त्या समयाच्या पांयतळा येवचे भाग आमचे वर्ते जावन आसा. जेजून हांगासर ह्या वेळार हाडल्या खातीर ताका आमी अर्घां दिता आसतना आमचे जिविताचे पयलीं ताका समर्पण दिवया. आमचे कश्ट आमचे पिडाशिरा आमचे आकांत आमचे अनवारां आमचे विनवण्यो ह्यो सर्व ताच्या पांयतळा दवरया. तो आमकां सवकासाय दिता तो आमकां आदार दिता आमकां घटाय दिता आमकां बळ दिता. ताचे आदार ताची कृपा ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आमी जोडून घेवया. हालेलुया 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 Praise the Lord. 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 ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ. ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. ಯೇಸುವೆ ನಮನ ಯೇಸುವೆ ನಮನ. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. देखन बसाल कुमसाराक पाद्र्याप आराधनाच्या आलत पहिला तासा काय करून कुमसारा गोशीत जर तर कोणाक कुमसार जावंक आसा तर आराधनाच्या कोपेलांत पदराप थंयसर आसा उठोवन वचून येत थंयसर कोपेलांत आसतलो. मुखार भाव भयणीनो जेजू ह्या संवसारी देवाच्या काकुळतीचें दयाळाचें भोगसानाचें मुखामोळ तो जालो. आपणाचो बाप पातक्यांचो मोग करता तांची बाचावी आशेता सुकोवन गेल्ल्यांक वाट सुकलेल्यांक तो सोदून वेता. पातक्यांतय तो सोंसणीक जावन फाटी येवच्याक राखून रावता. पातक्यांचो तो नास आशेना बगार जिणी बदलूंक अवकाश करून दिता म्हणून ताच्या शिकवणेंत आमी समजून घेता. देखून आमी खेदी वर्ती पातकां केल्यारी जेजू खंडीत जावन फाटाक कांटाळता शिवाय पातक्यांक खंडीत जावन तो कांटाळिना. पातक्यांचो तो मोग करता म्हणलें आमी उडासान दवरूंक जाय. पातक्यांक तो तिरस्कार करिना. पश्चाताप पावून जिणी बदलूंक निजेव करता आसतना तो मोगान स्विकार करता. तो जावन आसा आमचो स्वामी मोगाळ काकुळतीचो सागोर ह्या पवित्र आल्तारीर येवकरिस्तांत रोस हजर आसा. देखून आमची सूख व आमची पातकां ह्या वेळार आमी वळखून घेवया. आमी केल्या पातकांची दूख आमी धरया आनी ताचे लागचें बोगसाणें मागया. आमची जबाब जावन दी
आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागताव आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागताव आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता मागण्यांत शेळेपण दाखयल्ल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांतय राग आनी हागे दवरल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांचे गुन्या बोगसूंक फाटी सरल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांच्या गरजेक पावा नासल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता तुझ्या मोगातय दाखयल्ल्या अलक्ष्य खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता आमच्या ल्हानांक वायट देख आमी दिल्ल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांचेर गुन्यांव आमी मांडल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता आमचे उले मेळव येत कुटुंबांत नाच समाधानाक कारण जाल्ल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता आमचे कायदे पाळच्यांत आमी अळसाय केल्ल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांच्या वस्तूंची आशा केल्ल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता हेरांचो मान आमी काडल्या खातीर आम्ही पातकी सोमिया तुझी काकुळत मागता वय मगाळ भाव भयणो जायते फावटी आमी फाता कातारन देवातावन पयस गेल्या देव आमकां सदांच आयतो आसा आमकां हर एकल्यांक तो राखून आसा तसो मोग वर्च जावन आसा देखून त्या समया लागीं आमचे पातकांची आमी दूख धरली प्रत्येक रितीन प्राचिताच्या सक्रामेंता मारिफात तो आमचे हर एकल्यांचे गुन्यांव तो बक्षिता आनी अशें आमकां तो सवकसाय लाभयता आनी ह्या दिसा प्रत्येक रितीन आमी ताचे समकर आयिल्ल्या आमच्या कश्ट बेजराय ताचे समोर दवरूंक आमी आसात देखून ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभव करचो चड गरजेचो जावन आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा वय मोगाळ भाव भयणो आमची पातकां कसलीं तो जावं दी तो आमचो रक्षक जेजू आमकां हर एकल्यांक तो राखून आसा आमच्या पातकांत हांव तो आमकां सुटका दिवच्या खातीर आमच्या पातकांत हांव आमकां वयर काडचे खातीर तो आसा आमचे दया दाखोवचो जेजू कश्ट आनी नश्टांक सांपडल्ल्यांक मोतीची इजा भोगतेल्यांक शांतीच्या बंदराक तो आपोवन आसा पातकाच्या कणकांत बुडोवन आसच्यांक भरभोसो सांडून रडोवन बसच्यांक विश्वास पांकोवन रक्षण दिवच्याक तसो जेजू आपयत आसा बागलार आमच्या काळजा बागलार रावला आमकां स्वागत दिवच्याक सर्गी सुखाक ताचो ताळो भोव मधूर जावन आसा आपले तो आपयत आसा तर त्या मनशा कुळाच्या रक्षक जेजूक उलो मारया उबी रावया आनी गावया गीत मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा कष्टानी नष्टा सांपडाल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टानी नष्टा सांपडाल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपा तुमकां तो आपयत आसा शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपा तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा पातकाच्या कणकांत बुडोवन आसच्यांक बरबसो सांडून रडोवन बसच्यांक
विश्वास मागून रक्षा दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मुखार भाव भयण पातकांत आमी आसा तर आमी रडोवन बसल्या जर खंडीसो जावन जेजू आमकां सुटका दिता ते आमचे पाताक तो नितळ करता गुण करता आमचे ते बरोवसो तो घट करता आनी बरोवशान जियोवच्याक तो आमकां आदार दिता विश्वास तो आमचेर दवरता आनी तसो विश्वास आमचे हर एकल्यांचे वांकोवन रक्षण आमकां तो दिता त्याच मनशा कुळाच्या रक्षक जेजू कुलो मारया आनी हें गीत गायन करुया पदकाच्या बंदका बुडोन आसच्या बरवसो सांडून रडोन बसच्या पदकाच्या कणका बुडोन आसच्या बरवसो सांडून रडोन बसच्या विश्वास वांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास वांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा बगला रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्याक सर्गी सुखाक दैवीक तसो मधुर तळो आबळे तो आपयत आसा आमच्या काळजा बागलार तो रावन आसा आमकां हर एकल्यांक तो स्वागत दिता जर बागेल उक्ते करून आमच्या काळजा पिडारान ताका जागो दिलो तो आमकां सवकसाय दिता तो जावन आसा आमचो जेजू आमकां हर एकल्यांक तसो मधुर ताळो शिकोवचो तसो मधुर ताळो आयकूंक करचो त्याच सुमयाक ह्या वेळार आमी उलो मारया बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखा बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखा दैवीक दासो मधुर ताळो आपले तो आपयत आसा दैवीक दासो मधुर ताळो आपले तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा अर्गा तुका सुमया जेजू मगलाब तुका सुमया जेजू अरदान तुका सुमया जेजू स्तुति तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू जय जय तुका सुमया जेजू जय जय तुका सुमया वर्षिता तुका सुमया जेजू तुका सुमया वर्णिता तुका सुमया जेजू तुका सुमया दिनवस्ता तुका सुमया जेजू तुका सुमया नवर्ता तुका सुमया जेजू तुका सुमया महिमा तुका सुमया जेजू तुका सुमया हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून बसात तुम्ही सकड कशी आसात विसरूंक उडासतना म्हाका सुरवेर सकड कशी आसात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुम्ही बरी आसात म्हणटा आसतना म्हाकाय खुशी जाली तुम्ही बरी ना जाल्यार हांवें कोणाक हांगा आराधन करचें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांगासर कश्ट सनातरलीं कोणी आसात गी
कश्ट नन्स म्हणची कोणी आसात गी कोणी नानमो पिडा आमकां नन्स ना म्हणची कोणी आसात गी नांत मो बेजाराय आमकां नन्स ना म्हणची आसात गी आमी म्हातारी जायना म्हणची कोणी आसात गी आसात गी आमी तरणाटींच उरता म्हणची कोणी आसात गी तरणाटी उरये दोवे केस जाताना काळे केल्यार मात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. वय मोगाळ भावा भयणो देवाच्या पुता जेजूकच कश्ट मेळ्ळे तर आमी ताचे फाटलावदारी जावन आसाव खंडीत जावन आमकांय कश्ट आसतलेच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून मार्काच्या वंजेलान अध्याय 3 वाक्य 7 जेजू थंयसो भायर सरन आपल्या शिसा सांगाता गलिलया सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो ताणें सबारांक गूण केल्ले निमती हर एक पिडेस ताका आपडूंक म्हूण ताच्या आंगार पडटालो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जायत्यांनी जेजूक आपडलें आनी जायत्यांक जेजून आपडलें आनी सकट गूण जाली आनी ह्या सर्वांक कितें गरजेचें जावन आसा कितें गरजेचें भावार्थ गरजेचो जावन आसा जर भावार्थ आमचे थंय ना तर असर्या जावंक साथ दिना देखून सांत थोमासाचो भावार्थ पळयोवन जेजून म्हणली उतरां जुवांच्या वंजेलांत अध्याय 20 वाक्य 20 आनी 9 आमकां वाचूंक मेळटात तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय पळय नासतना सत म्हणटली ती कितली बागी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी ताणें पळयलेंच कितें म्हणालो तो म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या पळय नासतना सत म्हणची आमी जेजूक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक ना जेजूक आमच्या आत्मीक भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी पळयलां आनी आमी भागी जावन आसा कित्याक जेजू आमचो मेस्त्री जेजू आमचो सोडवणदार तो मेस्सिया तो वैज जिव्या देवाचो पूत म्हणलें समजून घेवन आज ताचे समकर आमी आराधन करूंक ताचे तावन सवकसाय जोडूंक ताचे तावन आमकां मेळचें सूख आनी संतोष जोडूंक हांगासर आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. खंडीत जावन आमी भागी जावन आसा परत मार्काच्या वंजेलान अध्याय 2 वाक्य 5 आरे घराचो भावार्थ पळयोवन पुता तुजी फातकां बोगसाले म्हळ्यार उतरां मारिफात जेजून ताची पिडा गूण केल्ली जावन आसा मार्काच्या वंजेलांत अध्याय 1 वाक्य 41 खोडकारांचे सुरसुरे बघून हांव कुशी व्हरता नितळ जा रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक लुकाच्या वंजेलांत अध्याय 8 वाक्य 40 आनी 8 तुज्या भावार्थान तुका बरी केली तुज्या भावार्थान तुका बरी केली खंयसर असर्या घडल्यात खंयसर अजाप जाला थंयसर भावार्थ आसुल्लो हें आमी समजून घेवंक जाय देखून जायते फावटी आमी कितें करता आमी मागता वय की न्ही तूं मागतात गे हां कशें आमच्या बापा नामान बरी आनंद बापा म्हण गे हां या उबी दोतो न्हू म्हणून अनुसतात पटा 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 वय न्ही आमी करचें तशें न्ही आमी मागणें करता कशें करता सवयेच्या बळान आमी करता वय की न्ही सवयेच्या बळान करता तुमी सांगना जाल्यार वय म्हणटा सवयेच्या बळान आमी करता पूण भावार्थान विश्वासान आमी मागना देखून आमी मागले आमकां मेळना आमी मागले आमकां मेळना तुमी मागतात पूण भावार्थान मागनात विश्वास दवरून मागनात केदाळा भावार्थ दवरून विश्वास दवरून मागता तवळ खंडीत देव आमकां दिताच प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord.
थोड्या दिसा आदी आम्ही बळांत रितीर आसल्या वेळार एका स्त्रीयेन म्हाका एक पेंकडा दुखीच्या खातीर मागूंक विनंती केल्ली आनी त्या वेळार हांवें मागलें 2 दिसा उपरांत ती स्त्री म्हाका सांगता पेंकाड दूख म्हजें कंप्लीट गूण जालां. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मुखार भाव भयणो, बाबार्थान देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार आमची पिडा गूण जाता. देखून आमची भुरगीं कितें करतात, थोडीं भुरगीं परिक्षाक वता आसतना कितें करतात, इगर्जीच्या बागलाक वतात, दिमी घालतात, हात जोडटा, मागतात आनी धांवतात. उरिल्ल्या वेळार इस्कॉल लागीं आसा, इगर्ज हांगाच आसा, तिशीन घुवन सयती पळयनात, घुवन सयती पळयनात. आनी मोरयेच्या इमाजी जावन दी, सांतांच्या इमाजी जावन दी, परिक्षा वेळार सड्डू वातयो पेटच्यो. आनी एक रिजल्टा वेळार सड्डू वातयो पेटच्यो. वय की न्ही? थोडी पटी एक म्हणलें जावन आसा, मागीर तुवें म्हाका उपकार दिल्यार ह्यो वातयो हांव पेटयतां, दिना जाल्यार पेटयल्ल्यो वातयो व्हरून येता म्हणून. हो जावन आसा भावार्थ म्हगाळ भाव भयणो. देखून सोमयाचेर अखंड भावार्थ दवरून केदळ आमी जियेतामो तबळ आमकां मागल्लें तो फावो करता. मार्काच्या वंजेलांत अध्याय 6 वाक्य 50 उदकाचेर सोलोवन येता आसतना, जेजू उदकाचेर सोलोवन येता आसतना मेल्ले म्हणून भियेल्ल्या धर्मदुतांक जेजून म्हणलें उतरां जावन आसात, भियेनाकात, हांवूच तो, भियेनाकात, हांवूच तो म्हणल्या उतरां मारिफात जेजून धैर्य दिल्लें जावन आसा. देवाळांत आसतना कुर्डे आनी थोंडे ताचे सरशी आयले आनी ताणें तांकां गूण केले. मातेवाच्या वंजेलांत अध्याय 20 आनी 1 वाक्य 14. देखून मोगाळ बाबा भयणीनो, भावार्थान आमी लागीं सरया. जेजू आमचे समोर आसा म्हणून आमी समजत आसतना आमचें तें भावार्थ चड जावंक जाय. तुमी जायत्यो विनवण्यो घेवन आयल्यात, वय मो तेसावां घेवन आयल्यात मो, वय गे, विनवण्यो, तेसावां, समाधान, भलायकी, मागीर लांब आऊक. कितल्या जाणां लांब आऊक जाय? कितल्या जाणां लांब आऊक जाय? कोण नाकी नाका गे? कोणी हात वयर घालना, हांव एकलो सोडल्यार. कितल्या जाणां भलायकी जाय? भलायकी सकडान जाय, भलायकी जाय. देखून भलायके बरीत लांब आऊक कितल्या जाणां जाय? भलायके बरीत लांब आऊक तें जाता. भलायके बरीत लांब आऊक हरी एकल्यांक जाय. जर तर लांब आऊक मेळ्ळें, भलायकी ना तर कसल्याकी उपाय ना. देखून भलायके बरीत लांब आऊक आमकां हरी एकल्यांक जाय. देखून जेजू आमकां हरी एकल्यांक हें फावो करता. जेजू आमकां हरी एकल्याक फावो करता. देखून ताका ह्या वेळार आमी उलो मारया. आमची जबाब जावन दी. आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, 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 जेजू देवाच्या पुता आमच्या सोडवंदरा, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू पिडेसांच्या वयसा आमच्या भलायके, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू रडतल्यांच्या बुजवंदरा आमकां धैर्य दितल्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू मेल्ल्यांक जिवीत दितल्या आमच्या जिवा, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू केप्यांक आयकाशे गेल्ल्या आमच्या बचावे, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू कुरड्यांक दिश्ट दिल्या आमकां वाट दाखयतल्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू देवसरां धांवडयल्ल्या आमकां राखून व्हरच्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू एकसुऱ्यां संगात दिल्या आमच्या संगातपणा, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू पिडेसांक गुण केल्ल्या आमच्या आमकां सवकसाय दिवच्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू आमच्या कश्टांनी आदार दिवच्या आमच्या बुजवंदरा, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू आमकां राखून व्हरतल्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, जेजू आमची पिडा घेवन करतल्या, आमी तुका उलो मारता सोमिया जेजू, आमच्यो विनवण्यो आसात तर मेळयत. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ.
ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವಾನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವ ನೀ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಹರಿಯೇಕ ಗಡಿಯೆ ರಕ್ಕೂन वर्ष देवाक आम्ही ह्या वेळार अर्घां दिवया. ताची सुची करया, उभी रावया, ताळयो पेटया आणि गवया गीच अनुदिन ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಸಂಗತ ಕವಿಯ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವು ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ಕೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವು ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅದು ಪರ್ಯ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 देखकर बसात इकड़ी बोर आम्ही कलवारी डोंगराक्या आणि कलवारी डोंगरार जेजूच्या कुर्सा पोंदा आशे पिंतूर मती काम्याडिया एक उडो उबार दोंगर उडा सगळ्यात आणि थंयसर एक कुरीस आसा आणि त्या कुर्सा पोंदाक तुम्ही बसून आसात जेजून एक सर्व कष्ट म्हजे खातीर सोंसल्यात आणि कुर्सार आसलो जेजू आम्ही थंयसर बसून आसल्या कडेन आमचे लागीं विचारता हे सर्व हांवें तुजे खातीर केलां तुवें म्हजे खातीर कितें केलां कलवार दोंगराच्या कुर्सा मुळांत जेजू कुर्सार आसा आमी ताच्या मुळांत बसून आसा जेजून विचारचें सवाल जावन आसा म्हज्या जिवितांत कसले कश्ट आसात पिडा शिडा दुबळीकाय बेकारपण कुटुंबाचे समस्ये गोवा बायलांमध्ये मनस्ताप कुटुंबात असमाधान भुरग्यांचे समस्ये शेजाऱ्यांचे समस्ये व्यवहारांत नश्ट रीण केल्ले पाटी दिवंक जावंक ना पियेवण्याचे समस्ये हे सर्व समस्ये जेजूच्या पांयतळा ह्या वेळार समर्पण दियात म्हजे कश्ट हांवें कशे स्विकार केल्यात हेरांक हांव एक कश्टांचो कुरीस जालांगी एकडी भर आमी नियाड्या ह्या वेळार सगळें तुजें जिवीत सुख दुख संतोष कश्ट खंत बेजाराय सक्कड जेजूक समर्पण दी सक्कड जेजूक समर्पण दी उपरांत तुजे मुखार त्या कुर्सार ओमकळच्या जेजूक थोडो वेळ पळय जेजू कुर्सार ओमकळून आसा आणि कुर्साच्या मुळांत आमी आसा आणि ह्या वेळार सक्कड जेजूक समर्पण दिलां आणि हे गडीभर कुर्सार आसले जेजूचेर दिश्ट कसय हे भितूर आमच्या मतीक ह्या वेळार अर्थ आसतना खंडीत जावन मगळ भाव भयणो आमकां हर एकल्यांक सवकसाय मेळटा जेजून म्हजे आनी तुजे हर एकल्या खातीर हे कश्ट सोंसल्यात हांवें आनी तुवें कितें केलां तुकाच जेजूक समर्पण कर तुकाच जेजूक भेटय जशें एलियान त्या विधवेच्या पुताक सर्वेस्पराक भेटयलो कशें जेजून नाईन गांवच्या विधवेच्या पुताक सर्वेस्पराक भेटयलो सर्वेस्परान ताका जीव दिवन त्या मुखांतर आवयांक जिवीत दिलें आतां तुकाच तूं जेजूक भेटय तुजी पिडाय जेजूक भेटय तुजी खंत बेजाराय जेजूक भेटय तुज्या कुटुंबांत आसल्यो दोशी जेजूक भेटय तुज्या कुटुंबांतले तुजे कश्ट खंत बेजाराय पिडा शिडा चिंतना सलवणी एकसुरपण कितें झगडें आसा या राग हागे मोसोर द्वेश आसा बारीकपणाची भगनां आसात या कितें वायट आसा या सैतानान खंयच्या रितीन तुज्या कुटुंबांतल्या संद्यांक गुलामपणांत दवरलां तें सकड
जेजूच्या पांया समर्पी जेजूक चुंबिटे तुझे थंय असले बे तुझे थंय असले भिरांत तुझे थंय असले आकांत सकट जेजूक दी मनशा कडेन वचनाका मनशांक सांगूंक वचनाका जेजूक भेटय आनी सकट जेजूक सांग पावलाक आपल्या सर्गींच्या जानवायेन बरलो तो एलियाक आपल्या सर्गींच्या सक्तेन बरलो तो ताणे वीस जाल्या सेवाकांक आपल्या आत्म्यान बरलो तो तुकाय आपल्या आत्म्याद्वारे सर्गींच्या सक्तेद्वारे आणि सर्गींच्या सताच्या जानवायेद्वारे सता वरवीं तुका तो ह्या वेळार सुटका दितलो सुटका जेजू थंय सुटका पिडे थंय पिडे तावनो सुटका कश्ट तावनो सुटका भेम भिरांते तावनो सुटका कावजेनी आकांत तावनो सुटका तुझ्या दुस्माना तावनो सुटका तुझ्या रिणांतले सुटका तुका तुझ्या खंती बेजारांतले सुटका तुझ्या उणेपणांतले अस्कायतकायंतले सुटका तुका तुझ्या पातकांतले ह्या वेळा जेजू दिवंक खुशी व्हरता तुकाच जेजूक तूं भेटयता तर जेजू मुखार भक्तीपणी कलतेपणी दीनपणी एक घडीभर दिमी घाल तुकाच जेजूक भेटय तुकाच जेजूक भेटय आणि तुकाच तूं जेजूक भेटोवन ह्या वेळार तुकाच समर्पित आसतना सर्वस्व हांव दिता सर्वस्व हांव दिता सगळो जेजू तुका समर्पिता आमचे हात उक्ते दवरया आमचे सगळे योगरिस्तांतल्या जेजूच्या पांयां समर्पून दिवया ह्या भगव्या दाप्त्यांत जेजूचे कश्ट बेजार आयकू कद कश्टाचे कश्ट कुरीस नियाळत आसतना आमचे सर्वस्व जेजूक दिया जेजून दिवची सवकासाय आमी जोडया सर्वस्व हांव दिता सगळोच म्हाका सोडवून धरा हांव समर्पिता आमकांच जेजूक समर्पून दिवया मोगाळ भावा भयणो कितेंय तें जावन दी मनशा लागीं आमकां सवकासाय मेळना भगवान जेजू लागीं आमकां सवकासाय मेळटा ताणें दिवचे सवकासाय आमी जोडून घेवया सर्वस्व हांव दिता सर्वस्व झाचू बारया आमचे सगळे घे म्हणून जेजूक सांगया तो आमचो सोडवंदार तो आमचो स्वामी ताचे बेसांव दिवंक आमकां आमी तयार करता आसतना आमी आमकांच ताका भेटोवन दिया कोणाक काम बरें काम जायचे कोणाक शिकोवंक बरी मोज जायचे पिडेन जावन भलायकी जाय हे सर्वस्व दिया जायत्यांनी बरे रिजल्ट येवचे खातीर मागूंक विनंती केल्या जायत्यांनी पिडा शिडा गुण जावचे खातीर विनंती केल्या इंटरव्यूआन पास जावचे खातीर विनंती केल्या कॅन्सर पिडेतान गुण जावचे खातीर विनंती केल्या सर्वस्व दिव्या आमची पिडा ताचे समोर दवरया आमचे कश्ट ताचे समोर दिवया आमकांच ताका समर्पण दिवया तो सोडवंदार सावदिता सर्व सावदिता सगळोच म्हाका सोडवंदार हांव समर्पिता सगळोच जेजू समर्पिता सकळ कुशेन ताका आमी वचून दिवया असं मोग करणं ताचेर फाचेनी दवरणं ताचेर सई आमी जियेता म्हणून ताका उलो मारया तो स्वामी सोडवंदार आमचे मध्ये घात आसा ताणे दिवची संकसाय आमी जोडटा ताणे दिवची भलायकी आमी जोडटा ताणे दिवचे सुख आमी जोडटा ताणे दिवचे संतोष आमी जोडटा सर्व साव दिता सर्व साव दिता सर्व साव
तुकाचो नेहमी गान तुका भेटयत आसतना कितें तुजी गरज आसा ती जेजू समर्पीत कर आनी ताची आशिर्वाद जोडूंक ताचें बेसांव जोडूंक आनी जिवीत जोडूंक भक्तीपण सगळ्या काळजान मनान सत्तेन आत्म्यान ताका स्विकार करून ताचे आशिर्वाद घेवच्याक आयची करून ताकाच समर्पण दिवन ह्या वेळार सक्रामेंताच्या आराधनाचे आशिर्वादाचे गीत आमी गायन करूया. प्रार्थूया. हे देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सरकू. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्रणाक आमी मान करूं. आमकां दयेन बाबो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. ಪಾನಾಂಕೋ 2020.
जेजूचे ओढाशेदा देश लांबाचेर सरली हाकितले सोबीत मंदिर तुझे येसो मिसाचें बलिदान देवादीन रिटा आनी जॉन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर लॉरेटा फेर्नांडीस फातिमा वाडो आनी दिवचें जावन आसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो मगाळ भाव भयणो भाग्यवंत हप्त्यांत आसाव आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजूच्या जिवितांतली थोडी प्रमुख गणितां आमी नियाळ करता आनी आयची देवस्तुती आमकां जेजूच्या मोगांत विश्वासी रावोंक उलो दिता विश्वासी मोग सदांच बाळटा म्हणलो संदेश आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना जायते फावटींनी आमी विश्वास सांडला या विश्वासघात केला अविश्वासी जावन जियेल्या त्या खातीर देवलागचें मोक्षाने मागया सालोरेसाची मजत जडूंक आयिल्ल्या आमी हरयेकली सालोरेसाची देख घेवन क्रिस्ताचे साक्ष जावन जियोवच्याक तसो क्रिस्त जेजू आमकां हरयेकल्यांक प्रेरण दिवन दिमून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमचे गुन्हे पळोवन आमी वळखून घेवया नितळ काळजान मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकां आमी तयार करुया आमच्या पातकांची दूख धरून सांगाता म्हणया अंपातकी सत्पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो जगण्या उसारून सांगता मनान जितून तोंडाक उसारून वायटा धरणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांनी बघता आनी तुमकां भावा भयणीनो तुज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावूं प्रार्थया बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेस दुर्बळ्यांचे सेवेंत विश्वास शिरावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरान सोसून मैमे भोवन जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं कर देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्या वाचप द्वीपानो म्हजे आयकोन घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया हांव जल्मोवच्या आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हज्या आवयच्या कुसव्यातावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो ताणें म्हजें तोंड दारीचे तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताच्या सावळेन म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पसलेल्या बाना सारको केलो आनी आपल्या पोत्यान म्हाका लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवाक तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण हांवें म्हळें हांव निरपळी वावुरलो
हांवें म्हजी सकत बेस्टीस आनी व्यर्थ करसिली तरी म्हजो न्याय सर्वेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातान म्हजें इनाम. पूण आतां सर्वेस्पर उलयला. जाकोबा ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक ताचे बसोन एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशींत आकारलेलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी सोडवून पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. देवाचें उतार हें. दिसो सर्वेस पोरानस केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस्परारस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया सासनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाकडून मोडू. ताचो विश्वासी मोग सासनाक बाळटा. दिसो सर्वेस्परारस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जायत वेला. ताच्या उजव्या हातान महान कार्यां चलयल्या. हांव मोडचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुतां वर्णितलो. दिसो सर्वेस्परारस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस्परारस केलो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. नमन तुका आमच्या राया. तूं खाल जालोय बापा बोळये शेळये परी तुका वेलो कुर्सार जोडच्या. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसो. जुवाम परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. इतलें सांगून जेजून आपल्या भितरच कळवळोन म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता,
तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयान जेजून अशें म्हणलें म्हणून कळनासतना शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगा असो ताचे बगलेकच तेंकून बसलेलो. कोणा विशयांत तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हणून सिमा बेदरून ताका हाच भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागोवन सोम्या तो कोण म्हूण विचारलें. जाका हांव उंड्या सुकुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्या सुकुडको बुडयलो आनी सिमा इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्या सुकुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तो बळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासो तशें म्हळें म्हणून जेवणाक बसल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदास लागीं आसतली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जाय म्हणून थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्या सुकुडको घेतस तो तुर्तान भायर सरून गेलो. तबळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरून गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुता महिमा लाभली आनी ताचे सवें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोसो वेळ हांव तुमचे सांगत आसां. उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात. पूण हांवें जुदेवा सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमा बेदरून ताचे लागीं विचारलें, सोम्या तूं खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट तर येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सोम्या आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासत जीव दिवंक हांव तयार आसा. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू? सतत हांव तुका सांगता, कोंब्यान 7 घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका ना करतलोय. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदे म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, अमेरिकाच्या अंतर झुजाच्या सुरवेर एक मुखेल या एक मंत्री अब्राहम लिंकनाक सांगता, सायबा ह्या झुजांत सर्वेस्पर आमच्या पक्षेक आसा म्हणून आमकां दृढ पातयेवंक साध्य जाता. आनी लिंकन शांतपणी जाप दिवन म्हणटा, त्या विशीं म्हाका कसलीय खंत ना. सर्वेस्पर केदाळाई बऱ्यांच्या पक्षेनच आसा. पूण म्हजी खंत आनी मागणें हांव आनी म्हजें राष्ट्र केदाळाई सर्वेस्पराच्या पक्षेक आसूं म्हणून. मोगाळ भाव भयणो, आयच्या सुवातेंत जेजूचे दोग शीस ताचे पक्षेक आसून ताच्या सांगाताच आसले विश्वासघातान आपणाक पराधीन करचे पासत करचे विशयांत आनी नेगार करच्या विशयांत आमकां भोव अर्था बरीत रितीन सुवार्ता शिकयता. विश्वासघात म्हणटा आसतना आमकां एक पटी भें दिसता. विश्वासघात या घात म्हणटा आसतना आमकां एक आघात जाता. विश्वासघात केल्ली घडितां आमच्या दिसभरत्या जिवनांत सबाज घडटात. दादल्यान वा बायलेन, आवयन या बापायन, भुरग्यांनी, इश्टान वा इश्टिणीन, युवाजनांनी विश्वासघात करची घडितां सदांच्या माध्यमांनी आमकां हर एकल्यांक वाचूंक मेळटात. सगळो संवसारच विश्वास म्हणल्यार एका शब्दाचेर चलता. विश्वास होगडायलो जाल्यार सगळो संवसारच हलता. परक्याने विश्वासघात केल्यार बेजार बगता. पूण आपल्याच खास मनशांनी विश्वासघात केलो जाल्यार काळजां बेसां जातात, कुटुंबां मोडून पडटात, शेजारी मारून पडटात, अशें कोणाचो पुनी जीव रिस्केर पडटाच.
हाचे सुवार्थेंत जेजू म्हणटा तुमचे भितरलो एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. बघाल भाव भयणीनो, जेजूचो फाटलाव करून येतले 12 जण आसले, पूण जेजून केवल 12 जाणांक मात्र ताचे शिस जावन विसरून काडले. तांचे सांगाता तो रावलो, तांचे सांगाता तो जेवलो, तांचे सांगाता मागणें केलें आनी सर्गीच्या राजाची सतां तांकां शिकयली. ताणें तांचेर संपूर्ण विश्वास दवरलो. पूण जुदास दुडवाच्या आशेन विक्रीत करता आनी पेद्रू मनशा सैमाचे अस्कदकाये वरवीं वा भिवकुऱ्यापणा वरवीं जेजूक आपल्या मेस्रीकस नेगार करता. इतिहासांत घडल्ली भिरांकूळ आनी कठीण दुखाची घडी, सगळो संवसारच रचल्या देवाक विक्रीत आनी नेगार केल्ली ती घडी. निजायकी मनशांच्या दोळ्यांनी दुखाटची ती घडी जावन आसा. मनांत चिंतूंक आटापूंक साध्य ना तसली घडी जावन आसा. जुदासान जेजूक विक्रीत करूंक भायर सरली ती घडी आनी पेद्रोन नेगार केल्ली ती घडी. जेजून खंडीत जावन त्या दोगांयकी आपल्या मोगाचो शीस जावन विंतले पेद्रो आनी जुदास जेजूचे शीस. पूण ते विंगड सैमाचे. पेद्रोक आनी जुदासाक जेजून ताच्या राजा विशयांत शिकोवन दिल्ली आनी जेजूक ते दोगी लक्षिल्ल्यान जाणा आसले तरी एकल्यान ताका विक्रीत केलो आनी एकल्यान ताका नेगार केलो म्हणलें आज आमी सुवार्थेंत वाचता. जेजू आपणाचो शीस विश्वासघातान पराधीन करतलो, तशेंच आपणाक हेरां मुखार नेगार करतलो म्हणून जाणा आसलो तरी ताचो मोग शिसांतय परगडटा. जुदेव समाजेंत एक दीस आमी कसली तर जुदेव समाजेंत कार्य मांडून हाडलो कारबारी जर एक कुडको उंडो जेराल आयदनांत बुडोवन दिता तर जो तो आपणाचो मोगाचो आनी प्रामाणीक इश्ट म्हणून सर्वां मुखार परगडचो संकेत जावन आसलो. आनी जेजून मांडून हाडलें तें जेवण त्या जेवणाचो कारबारी जावन आसा जेजूस. आनी तो उंडो आयदनांत बुडोवन जुदासाक दिता आनी ताचे थंय मोग अमर आनी शाश्वत जावन आसा म्हणलो थंय दाखोवन दिता. पूण जेजूच्या हातांतलो उंडो घेतिल्लो जुदास तुर्तान भायर वयता. जेजूक 30 नाण्यांक विकच्या कामाक करूंक आसची वेवस्था बेगीनच करूंक तो वता. मोगाळे बाबा भयणो, जुदास काळोखांत चलता. खंयचे घडये वायटाक आमी पाळो दिता ते घडये आमी काळोखांत समकता. खंयचे घडये आमचे थंय राग हगे मोसोर मोगाचो दिवो आमच्या जिवनांत फलवता तवळ आमी काळोखांत सासपोंक कारण जाता. सुर्याक आमी पाट करून आमी चलतना आमची सावळी आमच्या मुखल्यान चलतना आमची सावळी फाटल्यान पडटा. आमची सावळी आमी सुर्याक पाट करून वयता आसतना सावळी आमच्या मुखल्यान पडटा आनी आमी आमचेच सावळेंत चलता. पूण केदाळा आमी सुर्याक फूड करून चलता आसतना आमची सावळी आमच्या फाटल्यान पडटा आनी आमी उजवाडांत चलता. जेजूक विक्रीत करूंक जुदास तुर्तान भायर गेल्ल्या वेळार तो काळोखांत रिगलो. संवसाराच्या सुर्याकच ताणें नेगार केलो. जुदास जेजूक विक्रीत करूंक भायर सरता आसतना रात जाल्ली म्हणून सुवार्थ सांगता. रात जाल्ली, जुदासाच्या जिवनांत रात जाल्ली. मोगाळे बाबा भयणीनो, ताणें संवसाराच्या सुर्याक ख्रिस्ताकच नेगार केलो आनी अशें थवळ रात जाल्ली ताच्या जिवनांत. जुदासाची जायतीं लक्षणां आमच्या हर एकल्यातय विविध संदर्भांनी आमकां पळोवंक मेळटा. हर एकल्यातय आमचे हर एकल्यातय आसात. प्रत्येक जावन थोड्या फायद्या खातीर हेरांचें नांव पाड करचें, उदार प्रायर आवय बापयक बेश्टावन बनावन दस्खत घेवन आस आपल्याच नांवार करचें, कामाच्या जाग्यार वस्तू पयशे सोरचे,
भुरग्यांनी आवय बापायचे पयशे दुरुपयोग करचे असले जिणे जियेत आसतना आमी हर एकलो मोगाळ भावा भयणीनो जुदासाची भाव आनी भयणी जाता पेद्रू फुडें सरलो सोम्याक 3 फावटी हेरां मुखार इन्कार करूंक तूं जावन आसाय क्रिस जिव्या देवाचो पूत म्हणून शिसा समकर वळखला पेद्रू आपणाक ह्या व्यक्तीची वळखच ना म्हणचे परिस्थितीक पावता पूण निमाणे सताकचो वळखलो तसो दुबाव बाबार्चाक बेन धैराक आनी उणेपण संपूर्ण एक बदललें पेद्रू आनी जुदास जेजूक लक्षल्यान जाणा आसले जाल्यारय एकल्यान ताका विक्रीत केलो आनी एकल्यान ताका नेगार केलो म्हणटा आसतना आमकां हर एकल्याक आयकत आसतना बेजार जाता जर हांव आनी तूं पेद्रू आनी जुदासाच्या जाग्यार आसलें तर आमी कितें करतें आसलें मोगाळे बाबा भयणीनो आमी आज जेजूक कितें करतें आसलें म्हणलें नियाळ करचें चड गरजेचें जावन आसा आमी क्रिस्तांव जेजूचे पाटलावदारी पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता मारिफात ताच्या आपोवण्या सरी जावन पवित्र आनी निष्कळंक जिणी आमी जिवंक आसा हे दिशेन आमी कितें करूंक आसा हे दिशेन आमी साधन करता जायते साधन करता मागणे करता प्राचीत काळार प्रत्येक मागणे करता मिसाक वेता रेजिऱ्यो करता नोवेना धरता कुमसार जाता आनी हेर भक्तीपणा मुखांतर आमी जेजूक जाणा जावंक प्रयत्न करता पूण थोडे फावटी संवसारी आशा आनी मनशा सैमाचे अस्खतकाये वरवीं आमी जेजूक आनी ताचे शिकोवणेक नेगार करता आनी विक्रीत करता न्ही पेद्रू आनी जुदासाक गुन्यांवकार करूंक आमकां हर एकल्यांक भोव सलीस आमकां हर एकल्यांक भोव सुलाभ पूण आमकां भाग्यवंत म्हूण लिखून आमी अशें करिना वा तशें करते ना म्हणून आमकां सांगूंक साध्य आसा गी मोगाळे बाबा भयणीनो आज आमच्या हर एकल्यांची अस्खतकाय कसली जावन आसा म्हणलें जाणा जावचें चड गरजेचें जावन आसा विश्वासघात मनशा जिवितांत एक कठोर पिडा जावन आसा विश्वासघात करचें अविश्वास आमी केल्ल्या बरी जाता या विश्वास आमी सांडल्ल्या बरी जाता खंयदाळा आमी मोगान जियेता तवळ विश्वासान जिवचें चड गरजेचें जावन आसा आमी हर एकलो ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आसा आनी ह्या हप्त्यांची वाचपां सुवार्थेची वाचपां प्रत्येक रितीन जेजूच्या जिविताचेर निमाण्या अंताचेर कसली जिवीत ताचें म्हण जावन आसलें म्हणलें आमकां शिकयत आसतना ह्या भाग्यवंतांत आमच्या जिणेचेर एक आमी नदर घालया आनी जेजूचे खरे पाटलावदार जावन जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां कितें अडखळ हाडटा तें सर आमी उडासा काडया आनी तें सांडून आमी जियोवच्याक प्रयत्न करया खरे विश्वासी जेजूचे शिश जावन जियोवच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आदार मागता आसतना आमी हर एकलो क्रिस्ताच्या पावलांनी चलया वो भाग्यवंत हप्तो क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोन ताच्या कश्टा मरणा आनी कुर्सांतय आमी दिश्ट कसोवया आनी आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवया तो सेव करिस्तलो जेजू आमकां हर एकल्या हे दिशेन प्रेरण दिवन दिवून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया आमीन सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें हो बलिदान सर्वस्वचे काळे
म्हज्या बाबा भयणीनो आनी भुरग्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या नावाक आनी महिमेक आमच्या अनेक परिसभेच्या दलात सर्वेस्पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगवंत रे जमनी जमलेल्या गोवाच्या कणापरी आपल्या जीवाची या संसारा पुरवा करण्यास सरक सक्ष्याच्या मरणावरी महिमे वंश जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्या मनान आमी संसाराचे सोडवणे पासत आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर हृदय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व दय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत लोरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या कामकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्यान क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इनेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगाच आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुस्मेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातसताने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराचे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत वार वचलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबड तसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समर्पता. तुझे पुनः जीवन बोल आमी अर्पता. तुझ्या येण्यात सोम्या
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगा सेवतला आमी समजता पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारले जे पयस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समजता तुजे परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरे देवाचे माय संगती सांजुजे तिचो पती भगेन दर्बत आनी सर्व कळे तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंतरा जेजू क्रिस्त जेणे बरोवशानत एक गेल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती देन एक पोटांत सांबाळ तुजी येता राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक सगळ्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुम्ही तुमचे म्हाका फावना पुत्रांस भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मुखार बापा, आम्ही घेतलेल्या प्रितीमोगाच्या जेवणावरवी बघेवन लॉरेसाच्या काळजा परी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ्या भाव बहिणीच्या कश्टकण्याला उपादरांक उघड आणि त्यांच्या गरजां पाव आमचे हातपाय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आणि अनित भक्तल्यांचे हक्क राखून आमकां जागृत कर आणि ह्या कंपासोद कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दयकन बसा बाबा बेडीनो. ह्या बगेवन हप्त्यान आमी आसा आनी आयच्या ह्या बगेवन हप्त्याच्या मंगळाराच्या दिसा हांगासर सालोरन्साच्या नोवेनाक आयिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक सुमयेची कृपा हांव मागता. तुमचे उपकार तुमकां फोव जावं दीत आनी देवाक अर्गां दिवंक तुमकां फोव जावं दिवन मागता. आयचे हे नोवेन चलोवंक हांगासर आयिल्लो पाद्राप हाच्या पयलीं ते आयल्या तुमकां वळख आसा. फादर संतोष मॅनेजर्स प्रस्तुत ते स्नेहालय ह्या संस्थांत थंयसर रत्मीक सेवा ते दिवन आसात. ते दुबळ्या धाकट्यांची सेवा ते करन आसात. तांचो हांव उपकार बावडटा. आज हांगासर येवन पयलें आराधन करून मिसाचें बलिदान भेटोवन मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाच्या उतराचो नियाळ दिवन हांगासर नवें करून अखेरेक आमकां मिसाचे आशिर्वाद आनी रेलिकेचें बेसांव ते दितले. तांचो तुमचे समेत संचार हांवें उपकार बावडटा आनी तांच्या मुखल्या मिसा माग तांकां बरें मागता. थँक्यू फादर संतोष. तशेंच आज आमकां गायना कुमो केल्या हरिएका मंगळार आमकां कुमो करता सायमन पायस आमचो म्युजिशियन. तशेंच भोव टीम गायन करता आमची जॅस्मीन तांकां सांगात दिल्ल्याचो आनी विविध रितीन ह्या नोवेनाक आदार दिल्ल्या सुमेस्तांचो जेवणाक कुमो केल्ल्यांचो वेदीची सेवा करच्या आमच्या बेडण्यामाचो हांगासर विविध रितीची गुप्ती सेवा करच्या सर्वांचो जेवणाच्या कावंटराचेर थंयसर सेवा दितल्यांचो हर एकल्याचो उपकार बावडटा. तुमच्या सेवे वरवीं हें मंगळाराचें भक्तीपण बऱ्यान मुखारसून वता. तशेंच हें भक्तीपण तांच्याच घरांनी पळयतात जायतीं भक्तिकां आनी हें साध्य जाता डिवायन वर्ड टी व्ही मुखांत्र. हांगासर आमकां शुटिंगाक येता सूरज ताका सांगात दिता. ताचो सांगात सगळ्यांचो उपकार बावडटा. समेस्त तांचे देवाचे आशिर्वाद मागता. सालोरेन्स तुमचे बसत जेजू लागीं विनंती करून दी म्हूण मागता. आयच्या ह्या नोवेनाच्या वेळार मस्त जाणांनी अर्गां पाठोवणी धाडल्यात. एकल्याक मतीक समाधान मेळ्ळे पासत अर्गां दिल्यांत. एकल्याक फॉरेन वचूंक विजा मेळ्ळ्या देवाक अर्गां दिल्यांत. एकल्याक कॅनडा वचूंक जाय आसचे प्रोसिजर पुरो जावन कॅनडा तो पावला देवाक अर्गां दिल्यांत. एकलो इज्रायल वचोंक चिंतलो इज्रायल वचे सकट प्रोसिजर जावन थंयसर त्या गांवाक पावला ताका बरें काम मेळ्ळां देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत. एकल्याची पैन बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत अर्गां पाटिल्ल्यान. एकल्याची कॅन्सर पिडा इनिशियल स्टेजीर आशिल्ली गूण जाल्या रिपोर्ट नॉर्मल आयला देवाक तें कुटाम अर्गां दिता. दोगां जाणांक तांची पिडा सोसूंक बोळ गटाय कुरपा मेळ्ळ्या देवाक तांणी अर्गां दिल्ल्यान. दोगांची भलायकी बरी जाल्ल्या पासत देवाक अर्गां दिल्ल्यान. एकल्याचो बाळंतेर सुखासायन जावन भलायकी बरीत भुरग्याक जल्म दिला देवाक अर्गां दिल्ल्यान. त्या जाणांक बरी सैरीक पावस दिल्या देवाक अर्गां पाटिल्ल्यान. एकल्याच्या कुटुंबान समाधान आयलां देवाक अर्गां दिल्ल्यान. दोगां जाणांनी आमाल पिवणे सोडलां देवाक अर्गां दिल्ल्यान. एकल्याच्या मतीक समाधान मेळ्ळे पासत देवाक अर्गां दिल्ल्यान. एकल्याच्या फ्लॅटाक बरी फाटी आयल्या देवाक अर्गां पाटिल्ल्यान. एकल्याक ताणें चिंतिल्लीं सगळीं कामां जारी जाल्ले पासत देवाक तो अर्गां दितात. दोगां जाणांक मतीक समाधान मेळ्ळे पासत देवाक अर्गां पाटयल्यान. जायतीं अर्गां पाठोवणी तुमी आयकली. तुमच्या जिणयेन जायतें बरेंपण देवान तुमकां केलां आसतलें. हांगासर आयल्या पद एकानी एका रितीन देवान आमकां बरें केलां तें खंडीत आमच्या हात उबारया. ताची स्तुती करया. ताका अर्गां दिवया. ताका होगलाप दिवयान म्हणया अर्गां तुका सुमयान जेजू. होगलाप तुका सुमयान जेजू. स्तुती तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. मान तुका सुमयान जेजू. वंदन तुका सुमयान जेजू. जय जय तुका सुमयान जेजू. सुमयान जेजू. अर्गां तुका. होगलाप तुका. स्तुती तुका. आमच्या जिवितांत हांगासर येवच्या सालोरेसाच्या सर्व भक्तिकाच्या जिवितांत जायत्या जपां केल्या. तांचे उपकार फावो केल्या. तांचे त्या समा जारी केल्या. पिडा गुण केल्या. भुरग्याचें देणें दिलां. समस्ये परिहार केल्या. काम फावो केलां. ह्या सर्व उपकारां पासत आमी तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. आराधन
आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू जय जय तुका जेजू praise the Lord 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 आवर गांधीता जेसु आवर गांधीता जेसु आवर गांधीता जेसु बोचा काळजा आवर गांधीता जेसु आवर गांधीता जेसु आवर गांधीता जेसु काळजा आवगला पिता जेसु आवगला पिता जेसु आवगला पिता जेसु बोचा काळजा आवगला पिता जेसु आवगला पिता जेसु आवगला पिता जेसु काळजा आयची त्या समा एकल्याचो भायर पडिल्लो लॅपटॉप पाटी मेळोंक दोन घरांनी समाधान येवंक दोगांक बरो फुडार मेळोंक दोगांची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक एकल्याची स्किन एलर्जी गूण जावंक दोगांच्या पांयांचे खिळे संपूर्ण गूण जावंक एकल्याचे बिझनेस बरें जावंक दोगांच्या पांयांच्या गांठीची दूख गूण जावंक दोगां भुरग्यांनी सारकें सुडाळ उलोवंक जावंक एकल्यान चिंतिल्लें काम बऱ्या रितीन जावंक दोगांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक त्या भुरग्यांचे एग्जाम रिजल्ट बरें येवंक दोगांक गल्फान बरें काम मेळोवंक दोगांचो बांदतेर बऱ्या रितीन जावंक एकल्याचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक एकल्याच्या फ्लॅटाक बरी रेंटेड पार्टी मेळोवंक दोगां जाणांक तांणी आशिल्लो बरो फुडार मेळोवंक एकल्याच्या मोतीक समाधान मेळोवंक एकल्याच्या घरांत समाधान येवंक एका सुवातेचेर समाधान जावंक दोगां जाणांक घर बांदूंक तांक मेळोवंक एकल्यान प्रारंभ केल्लें घराचें काम बऱ्या रितीन पंता पावोवंक दोगांनी तांणी आशिल्लो फुडार तांकां फोव जावंक चौगां जाणां भुरग्यांनी बरेंकन शिकोवन परिक्षेंत पास जावंक धावेच्या सक्कड भुरग्यांनी तांच्या परिक्षेंत बरेंकन बरोवन सक्कड भुरग्यांनी पास जावंक दोगां जाणांक तांणी आशिल्लो बरो फुडार फोव जावंक गल्पांत आशिल्ल्या चौगां जाणांक काम मेळोवंक कामाचें ऑफर लेटर येवंक एकल्याक ताणें आशिल्लें सगळें ताच्या जिणयेंत प्राप्त जावंक भाऊ भयणो ही सगळीं त्या समा हांगासर आमच्या सालोराच्या पांयां तळी आमची भक्ती घालतात हांगासर आमी मागल्लें जायतीं जाणां पळयतात एक भर आमची त्या समा आमच्या मती घाडया कितें सकट त्या साम घेवन आमी ह्या आईच्या दिसा नोवेनाक आयल्या हो बगेवन थापतो सोम्याच्या कश्टांक आमचे कश्ट आमी मेळोवया भगेवंजीनी जियोंक बरें मन करून फुडें सरया सक्कड आमची त्या समा सोम्याच्या पांय तळी दवरया आमचे लागीं कोणें मागणें विचारलां तांचो उडास काडया ह्या घडी आस्पत्रेनी आश्रमांनी व्हडच्या पिडेस्तांचो उडास काडया सक्कडांक जेजूच्या गुणकचे सक्तेक समर्पण दिवया आणि सरीसपरा देवाक आमी उलो मारया आमचे हात उबारया सोम्यान जेजू आत्तां आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणींची ही सर त्या समा तांच्यो सर गरजो तुका समर्पण दिता आयच्या दिसा ह्या नोवेनाक येता आसतना आमी आमची त्या समा हाडून आयल्या आमी मागच्या पयले आमकां कितें गरज तें तूं जाणाय सोम्या सर आमची त्या समा तुज्या पांया थळी दवरता आमचे लागीं कोणें मागणें विचारलां कोणाक आमी मागणें बसयलां सांजचे बसत आमी मागता ह्या घडये हे भक्तीपण जायतीं जाणां तांच्याच घरांनी आसूं थोडीं जाणां परगमांत आसून थोडीं जाणां आस्पत्रेंत आसून पळोवन आसात सोम्या जेजू ह्या सर भाव भयणीचे कश्ट तांची पिडा चिडा तांची बेजाराई आमी तुका समर्पण दिता सोम्या जेजू ह्या सर भाव भयणीक तांचे उपकार फोव कर आनी मागले तांकां दी सोम्या जेजू आमची त्या समा जारी कर जेजू आमच्या कुमकेक ये जेजू आमच्या घरा ये जेजू आमकां समाधान दी जेजू आमकां बरें कर जेजू आमकां गुण कर जेजू अर्गान जेजू होगलाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू praise the Lord thank you Jesus praise you Jesus Jesus
सर आमी दिंबी म्हणया आनी सालोरेसाच्या नांवान सुरू करया सर्विलें गीत गावया. सालोरेसा लागीं मागणें सक्कड सांगता भक्तीपणी मागया. हे जैते वन सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवकांनी मारतीरा परते पाती नेने बरोवशेर आमी तुजे जती आयल्या देन आमची प्रार्थना आयक आनी तुज्या जिणी बरी आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदां सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा ते आमचो बोवाट चडय आमच्या सालत्या जिवनांत बाबर्ता विरोधी आमच्या सताळणेचे जैत करूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र सक्रांत आमी जोडून आमचो बोवाट दृढ करूंक आमकां बरें मन दी. दुबळ्यांतय पिडेस्तांतय आनी गत धरणांतल्यानय उदार जावं आनी ताच्या गरजान पळोवंक आमकां दया कर. पवित्र उपकरिस्तय मागण्यांच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुसार खेळयल्या जेजू तर आमच्या जिणेक आमी प्रेरण जोडून सगळीच्या राजा पासून वावरून आमकां बळ दी. आमच्या सर युवा जनांक तांणी पवित्र सभेचे मुखले आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय. क्रिस्तांवांक आनी बाबातान शेळयल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाची कर. बाबाता परमेन बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक आनी बाकी मौन मरोवन सर्गा तुजे सगळी देवाक उगडसूंक आमकां फौजोवचे खातीर आमचे खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागता. आमेन. आतां पिडेस्तां खातीर मागणें. आमच्या पिडेस्त भाव भयणीचो उडाच काडया. आमची पिडा आमच्या मती काडया. आमच्या घरांनी कोणी पिडेस्त आसल्यार तांचे पासत मागया. कोणी आमचे लागीं प्रत्येक मागणें विसरलां पिडेस्तांनी तांचे पासत मागया. ह्या घडी जायतीं जाणां आस्पत्रेंत आसात. थोड्यांक आज ऑपरेशन आसा जावं पुरो. ऑपरेशन थिएटरान बेलान जावं पुरो. ऑपरेशन जावन आसा जावं पुरो. जायत्यांक किमो या रेडिएशन जावन आसा. थोड्यांचे डायलिसीस जावन आसा. तरातरांची पिडा संवसारांत आसा. देवान आमकां इतली बरी भलायकी दिल्या. देवा गर्गां देवया. ह्या सगळ्या पिडेस्त भाव भयणीचो उडाच काडया. जेजू तांकां तूं आपड. तांकां गूण कर. तुजी खुशी वयतर तांकां संपूर्ण बरी भलायकी दी. मरणाच्या थंडीर आसल्यार उडाच काडया. बऱ्या मरणाची कृपा तांकां लाभूं दी. सक्कड पिडेस्तांक जेजू आपडून दी. गूण करून दिवन मागया. आतां ह्या जाग पिडेस्तां पासत करता मागणें करता आसतना भक्तीपणी आमची पिडा जेजूक समर्पीत कर. सर पिडेस्तां पासत मागया. सम्याचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्गानी संसार. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडे कश्टांक अडचणी संपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयलां. तेच बरी तुज्या सेवका सालोरेसान आपले जिणी आनी मरणान जायतीं अजापां करून दीस मोवळाय लोकां दाखोवन जायत्या भविश्याच्या कोपान ओडून हाडलीं. ताची बी नवनेन आमचो बोवाट वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. हे घडी आमी उसारनांतले विनवणे आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमा पासून विनाती कर भाग्यवान लोरेसा. क्रिस्तच्या भुसण्याक आमी पोजोवच्या खातीर प्रार्थया. सर पदवेदार देवा भाग्यवान लोरेसा उजव्याच्या वळवळ्यांचे जैतवरची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट ओडण्यांचो उजो पालवोंची सकत आमकां दी. आमी बाबार्थान जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ता साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. आमी शेवच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. भाव भयणो, ह्या भगेवन दप्त्याच्या लितूचे मांडावळ तुमकां हांव सांगता. कोणाक हांगासर येवन ह्या भगेवन दप्त्याच्या लितूचेन भाग घेवंक मौन आसा तुमकां अवकाश आसा. येवच्या शुक्रारा हांगासर 11 वरार कुर्सावाट आसा. आनी आदल्या दिसा ब्रेस्तारा निमाणो ब्रेस्तार सांजे 2 मिसांत एक 4:30 वरार सादे मीस आनी एक 6:30 वरार संभ्रमीक सोम्याच्या निमाणाची. येवच्या आयतारा मिसाची मांडावळ सकाळीं 7 वरार एक मीस
9 वरार आनी 1 मीस दोन्ही मिसां कोंकणी आनी 10 वरार इंग्लीश मीस आसतले वो सगळो भाग घेवन थपतो ह्या भाग घेवन थपताच्या लितुर्जेन भक्तीपणी भाग घेवन आमी सार्थक करया भाग घेवन जावया आनी सोम्या सांगाता सोम्याचो पाशांव आमी नियाळ करया सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कुबार हाडली आणि पवित्र करविते करविसली नमान मरिये गतपेन बिरुले सोमे तुझे संगत असा श्रेयं भितर तून सुदैव आणि सुदैवी फॉल तुझे कुशीचे एंजिजो देवाची आम्हा पपया खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वरारामे आबळे सोमेची साकर सप्ता परमणे मिटे देसा नमान मरिये गतपेन बिरुले सोमे तुझे संगत असा श्रेयं भितर तून सुदैव आणि सुदैवी फॉल तुझे कुशीचे एंजिजो देवाची पपया खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वरारामे आणि देवाचा पुत्र मनीसलो चमदेचेलो नमान मरिये गतपेन बिरुले सोमे तुझे संगत असा श्रेयं भितर तून सुदैव आणि सुदैवी फॉल तुझे कुशीचे एंजिजो भगवंत देवाचे महिमा पसंत विनंती कर माग्या येसुमिया बडव्यान बरी कुबार दिले होरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान शपथ घेतले आम्ही जाणल्या आमच्या कष्टाने कुसारी त्याच्या जीवन पंजानंदाक मी पावशे तुझे कृपा जंदस करणे वात मी मागता हूं जास्ती समजा सिमरी पाता महिमा बापा गनि पुता गनि पवित्र आत्म्या स्वादी तुझे सताने सदा सर्वदा महिमा बापा गनि पुता गनि पवित्र आत्म्या स्वादी तुझे सताने सदा महिमा सर्वदा बापा गनि पुता गनि पवित्र आत्म्या स्वादी तुझे सताने सदा देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रक्त्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझ्या तपेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन ससनाचो विशोधी दंता येसुमिया आणि निरंतरी प्रकाश तुझा तुजेर पंकई समाधानाचे सुमेश विशय घेवन दिता आमेन प्रार्थया सर्गींच्या मोगाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता आयचो दीस तुवें आमकां पळोवंक फोव केली हांगासर आमकां सगळ्यांक ह्या पोंतळार तुवें आपोवन हाडलें बऱ्या भलायकेन तुवें दवरलें तुका जावं अर्गांनी होगलाप ह्या भक्तीपणान आमी भाग घेतलो तुजें आराधन आमी केलें मिसाचें बलिदान आमी भेटयलें देवाचें उतार आमी आयकलें जेजूची भोव पवित्र कूड आमच्या काळजांत आमी शिवली जायत्या जाणांक आज प्राजिताचो संस्कारय आमकां लाभलो आमच्या पातकाच्या बॉक्सान आमी जोडलें आनी आमच्या पात्रोण सालोराच्या रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेतलो आमी हांगासर येवन भक्तीपण करून फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आत्मीक रितीन तुवें आमकां दादोसी केली बापा आतां कुडीच्या कणाक मागीर येता हें जेवण आमकां दिवंक आदार दिल्ल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद घाल हें जेवण वाडटेल्यांचेर आशिर्वाद घाल हें जेवण सेवतेल्या आमकां समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल आमकां सगळ्यांक भगवंतपणाच्या वाटेन चलय तूं जी येतान राज करताय ससनाच्या ससनाक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन निमाणें गीत आम्हापासून विनंती कर बगेन कुर्साची करवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे